नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगांवकाराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. 3 ऑक्टोबर पर्यंत पार्किंग प्रश्नांक स्थगिती. मोपा टॅक्सीवाल्यांचे प्रश्न मीटिंग जाल्यानंतर जाग्यार घालतलो अशें मुखेलमंत्र्यान विजय सरदेसाय सोबत मनोज परब आनी टॅक्सी ड्रायव्हरांक दिलें उतर. WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी बेतोडा, कोडार आनी फुडाऱ्या वांगडा प्रस्तावित IIT प्रकल्प रद्द केल्याची घोशणा केली. गोंयच्या वीज मुळाव्या साधन सुविधांचो दर्जो वाडोवपा खातीर जायका कडल्यान 5,000 कोटी रीण मेळोवपाचेर सरकार काम करता. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान कुर्टी सेवा पखवाडा कार्यावळीत ते उलयले. आतां खबरो विस्तारान. पेडणेच्या टॅक्सी वेवसायिकांक मोपा विमानतळ सेवा सुरू करपाची संद दिवची अशें सीएमान सांगलेलें. कसली दरवाड करचे आदीं टॅक्सीवाल्यांक विश्वासात घेतले, पूण तशें जालें ना आनी त्या खातीर आज टॅक्सी ड्रायव्हर तशेंच हेर थळाव्यांनी एअरपोर्टाचेर वचोन आपली एकवट GMRक दाखयली. जर मुख्यमंत्र्यान हो प्रस्न जाग्यार घातलो ना जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बसतले अशी शिटकावणी टॅक्सीकारांनी दिल्या. डिसीजन ले सकते हो, वो बोलो. आपके हाथ में क्या है वो बोलो. यही तो सीओ को बुलाओ ना, नहीं तो ओनर है ना, सीओ को उसको बुलाओ. हम लोग भीख मांगे और 90% आउटसाइडर्स को मांगे. कैसा क्या बताइए क्या पैदा हुए और जमीन आपको दी है तभी आप इधर बना रहे हैं. आप लोग नहीं दिखा रहे थे. अगर इतना ही है तो गवर्नमेंट को दे दो. आपको बोलो, आप बोलो. नहीं होता है ना, आप हमारा एडवांटेज अंडर एस्टिमेट हम लोग भी कुछ नहीं कर सकते. मरना है हमको. मारेंगे नहीं मारेंगे. आप बोलो, आप क्या डिसीजन ले सकते हो? बोलो तो हमारे सामने सीओ को फोन लगाओ. मैं बात करता हूँ उससे. अरे काम करो. आपके पास पावर है डिसीजन लेने का ऑथोरिटी. आईच्या ह्या मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान जशे तेंच्यांनी अल्टिमेटम दिल्लो, आदलो उपमुख्यमंत्री हांगा तेणी सांगलेले की जेल बरो करया म्हणून. आयज बीजेपीच्याच लिडरांक बीजेपीच्या आयन सांगचे पडटा की जेल बरो करया म्हणून. म्हणजे आयज गोंयच्या सरकाराची कितें परिस्थिती जाल्लेली आसा हेचें प्रदर्शन जाल्लेलें आसा. सो तेका लागून आयज हांव इतलेंच सांगूं इच्छिता. आतां हांवें जशें सांगलें, आमी सगळ्यांनी आनी हांकां अल्टिमेटम दिवपाचो ना. 24 वरां 48 वरां हे अल्टिमेटम आतां बस जालें. आतां सगळ्या स्थानिकांनी तमाम पेडणेकारांनी जे लोक ह्याका एअरपोर्टाची संलग्न आसा ते मागीर वेवसायीक आसूं, रोजगाराच्या माध्यमांतल्यान आसूं किंवा आनी विविध प्रकल्पांनी जेंचेर अन्याय जाल्लो आसा, एक आयज दीस थारावया आनी त्या दिसा चलो पणजी म्हणटा तशें चलो महालक्ष्मी आरतीन आमी वचपाचे. आनी जो पर्यंत वन्स फॉर एव्हर पेडणेकारांक जो पर्यंत हो मुख्यमंत्री न्याय दिवचो ना तो पर्यंत आरतींच्यान महालक्ष्मी बंगल्या वयल्यान आमी हालपाचे ना. पवित्र देवीचे नाव त्या बंगल्याक आसा. जो पर्यंत पेडणेकारांक टॅक्सी भावांक आनी जे कोण व्यवसायीक आसा, इवन हांव म्हणटा की ज्या लोकांचो मोग असो करोडो स्क्वेअर मीटर प्रॉपर्टी जागा ह्या सरकारान घेवन सुद्धा दिल्ली ना, त्या लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे येवपाचे. एक दीस थारावया आनी त्या दिसा आरतीन महालक्ष्मी बंगल्याचेर वचप. आनी जो पर्यंत आमचे ग्रीवेन्सीस आयकोन आमकां खंयच्या खंय अश्युरन्स वन्स फॉर एव्हर इश्यू जोपर्यंत रिझॉल्व जावचो ना तोपर्यंत पणजेचेर आनी पेडणे येवपाचें ना. पार्किंग संबंधीत 3 मागणी फाटीं घेवपाची मागणी करून टॅक्सी संघटनेन GMR अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेतली, पूण तांकां तांचो प्रतिसाद मेळ्ळो ना. मुख्यमंत्री कडेन उलयतना विजय सरदेसाय हांणी सरकाराचो आदलो निर्णय बदल करिनासतना चालीक लावचो अशें भर दिलो. मुख्यमंत्र्याच्या निर्देशाक आदर दिवंक नाशिल्ल्यान GMRचेर टिका करून गोंयच्या लोकांचो अपमान अशें म्हटलें आनी त्या विशयाचेर खर कारवाय करची अशें CMA कडेन उलो मारलो. आमी ते GMRचो जो कोण आयिल्लो ताजे कडेन
डिमांड घाल्लो की तूं आमकां अश्युरन्स दी की जे तुवें डिसिजन घेतलां वाडोवपाचें तुमकां पार्किंगाचें सगळे जे 3 डिमांड्स आसात हे तूं रोल बॅक करता आनी ते ऑन होल्ड दवरता. हें जर तुवें डिसिजन घेतलें जाल्यार आमी वतात ना. तो भितर गेलो तो मनीस भायर येवंक ना. हें एक जालें. दुसरे सायडीन मुखेलमंत्र्यान म्हाका फोन केल्लो. हांवें ताका सांगलें इतलें की तुवें तुजे सरकारान डिसिजन जें घेतलां तेंच इम्प्लिमेंट करपाक मागता आमी नवो डिमांड कसलोच घालना. तुजें GMR आयकना म्हणल्यार तुजो अर्थ ना अशें जाता. आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याचो अपमान जावप गोंयांत हें गोंयकारांक इन्सल्ट, गोंयकारांचो अपमान जाता. सो आमी आतां मुखेलमंत्र्या कडेन डिमांड अशें करतात की तुजे फुडें जें कितें डिसिजन जाल्लें ताजें तुवें ऑनर करचें. म्हणल्यार ताजेर नेगार वचचें न्ही, उतर फाटीं घेवचें न्ही, कोणें घेवचें न्ही, GMRन घेवचें न्ही. हें तूं इम्प्लिमेंट कर. डायरेक्टर सिव्हील एविएशनाक आपोवन आनी कोण ते उरिल्ले जे कोण आमदार बिमदार कोण आहा ते तांगेले जी कमिटी तुमची आशिल्ली तांकां आदी तुमकां बरोबर घेवन हें तुमी डिसायड करा. आतां हें आमी हांवें उलोवन आनी हे टीव्हीन सांगून मुखेलमंत्री रिस्पॉन्ड जावचो ना. ताजे मनान वचचें पडटलें आमी. वतले जाल्यार तुमचे 10 जाण हांव मनोज परब आनी जे कोण तुमचे मेन आहा वो डेप्युटी सरपंच हांगा सगळे आमी ताजे म्हऱ्यान या. ते म्हणसर तुमी हांगाच रावा. आयक हो मामलेदार हो सरकाराचो रिप्रेझेंटेटिव्ह हाका आमी सांगिल्लें आहा कोणाकूच हात लागचो ना. बायलांक जेवण बिवण आमी हाडपाचें केलां. सगळीं तुमी सुशेगाद हांगा रावा. तुमकां जर कोणाकूय हात लागलो वो कितें केलें जाल्यार आमी गांवान भोंवून आमी पेडणे पॅरलायज करतले. हें आमी करतले. हें आमी सगळ्यांनी शांतता ते म्हणसर राखूंक जाय. आमी पणजे वचून यो म्हणसर तरी सारकें शांत रावूंक जाय. आमचें उतर फेल जावपाक जायना. एक गेट आणि प्रायस जर एक फावटी GMR आमी बगरवले न्हू आमचे बरे पेडणेकारांचे म्हणटा ते अस्तित्व सोंपयतले. GMR हे अस्तित्व आमी बरे सोंपोवंक दिवया नाका. कित्याक आमी हांगचे लोकल आणि एकटो कोण भायल्यान येतलो GMR कंपनी आसूं तेच्या करोडांनी पयसाचो कितें आसूं एकटो कोण भायल्यान येतलो आनी आमकां धा गांवांक घात येतलो ते आमी खंयच खपोवन घेवचे ना आनी ताका आमी खंयच सक्सेस जावन दिवपाचें ना. कितें करचें पडलें उपकारता आमी पण तेका बरें हेची मनमानी आमी चलोवंक दिवपाची ना. कित्याक 4-5 गांवांचो जेणी जमीन घेतलेली आहा पळय 30-40 रुपयान जमीन घेतली 230 रुपया तो आमकां एक 30 मिनटां लागून 210 रुपया करता. हे तुमकां कितपत पडटा? कोणाक पडटा रे ही गोश्ट? पडटा सारकी गोश्ट आहे ही. अरे आमी इतके लोकल आसतना आमी कित्याक वगीर रावया GMRाक? तुम्ही सांगा म्हाका हे GMRाक असो वगीर रावपाचो आनी विदाउट गव्हर्नमेंट कन्सल्ट हे जर फी वाडयता 80ची 200 करता. आमचे कडेन मिनिस्टर ऑफ मिटींग आहा जे आमच्या CMान सांगलेले की आपण तुमकां एक आश्वासन दिता नेक्स्ट जेन्ना वाडटली फी किंवा आनी कितें करपाचें आहा रोड बंद आनी कितें कसले गोष्टी करपाच्यो आहा तेन्ना लोकल पंचायत प्लस शिववर्यस आणि GMRचो कोण CEO आहा पळय तो आपल्या आपल्या खूब हुशार समजता पळय शेसन म्हणटात तो आसतलो आणि गव्हर्नमेंट आसतले सगळे मेळून कितें ते करतले आणि मागीर प्रायस हायक किंवा कमी किंवा जास्त जातली. 3 ऑक्टोबरपर्यंत पार्किंग प्रश्नांक स्थगिती. मिटींग जाल्यानंतर सगळे प्रश्न जाग्यार घालतलो अशें मुखेलमंत्र्यान विजय सरदेसाय सोबत मनोज परब आणि टॅक्सी ड्रायव्हर हांकां सांगले. दरवाड जाल्या 80 ते 210 रुपया ही दरवाड आपूण पेंडींग दवरतलो 3 दिसांक. 3 तारखेक आमी परते मेळटले आनी 3 तारखेक जें कितें एक सिस्टम हाडूंक जाय तांचो डिमांड एक मेन आहा म्हणटा तो रेंट काराचें इल्लिगल पार्किंग जाता आनी रेंट काराचो धंदो जाता विच इज एट द कॉस्ट ऑफ द लोकल टॅक्सी वेहिकल. हे कितें हे जे शिव वॉरियर्स म्हण आहा पळय हे लँड लुजर्स आनी लँड लुजर्सांक सेपरेटली आनी प्रिफरन्शियली ट्रीट करूंक जाय. नाजाल्यार मोपाची जमीन तांची वचून तांकां कितें फायदो जाता हो प्रश्न उरता आनी हो प्रश्न रिजॉल्व जावपाक जाय. GMRाचें चुकता अशें की GMR एक मिटिंगेक हाजीर आशिल्ले हांगा 2024 ते पार्ट ऑफ द मिटींग आहा एजेंडा आयटम आहा आनी मिनिट्स केल्ली आहा. प्रेजन्स आसून पसून GMR आतां तें कितें जालें तें 2024 विसरून गेलां आनी दाखयता की आपल्याक ते कांय ओबे करपाची गरज ना. म्हळ्यार दे हॅव बिकम अ लॉ ऑन टू देमसेल्स. दुसरो इश्यू असो आहा की चीफ मिनिस्टर एक सिस्टम हाडूंक सोदता की जितले कोण टॅक्सीचो धंदो करता ते खंयचे तरी कावंटराच्या अंडर येवंक जाय
हें ताजें कंडिशन आमचेर आसा. आतां आमी एज रिस्पॉन्सिबल पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आय कॅनॉट से दॅट देर शूड बी नो सिस्टम. हें म्हज्यान म्हणूंक जायना. सो सिस्टम जावपाक जाय. सिस्टम जावपा खातीर सरकारा कडेन कोऑपरेट करपाक म्हजी तरी तयारी आहा आनी म्हाका दिसता सगळ्यांची आसपाक जाय. कितें तरी फायनली सिस्टम येवपाक जाय. आमी सरकारा कडेन मागला, चड करून मुखेलमंत्री कडेन मागला की जी दरवाड जाल्या, जी रातची वाडयल्या, ट्रम्प टॅरिफ कशें रातचें जाल्या, मोदीक दुखता टॅरिफ घाल्या म्हणून, तशी ही टॅरिफ हो लोकल टॅक्सीवाल्याचेर टॅरिफ हो रातचो 12 वाडयलेलो. तो दीस इज अनफेअर अँड दीस इज इनजस्टीस टू द लोकल. सो हें पेंडींग दवरचें म्हणून आमी सांगलां आनी ते तो दवरतलो म्हणून आमकां ताणें उतर दिलां 3 तारीख मेरेन. 3 तारखेचे पयलीं ताजो जो ऑफिसर आहा ताजो तो वचून तें रिव्यू करतलो आनी परतो आमचे कडेन येतलो. WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी बेतोडा आनी कोडार फुडाऱ्या वांगडा प्रस्तावित IIT प्रकल्प रद्द केल्याची घोशणा केल्या. ह्या कृतीक येवकार दितना थळावे लोक ह्या प्रकल्पाक औपचारीक विरोध करपा खातीर ग्रामसभा थारोवपाची मागणी केल्या. 5 ऑक्टोबराक खाशेली ग्रामसभा जावची आनी ताका कळाव जाल्यार निशेध करपाची शिटकावणी दिल्या. थळावे म्हणटात ताचें आंदोलन फकत शेत जमीन खातीर न्हय तर रानां आनी रानवटी जनावरांची राखण करपा खातीर. तशेंच लोक विरोधात आसल्यार सरकार मुखार वचचें ना अशें मंत्रिमंडळान आश्वासन दिलें तरी थळाव्या लोकांक फाटीं घेवपाची खात्री करपी अधिकृत कागदपत्रां जाय. तशेंच बेकारी, रस्ते वायट, ओपा धरणांतल्यान उदक भरपाचो हुस्को उक्तायतना सरकाराक ह्या प्रश्नाचेर उपाय काडपाचो उलो मारलो. तर भाऊ सध्या आमचे कितें वांयगणां बुडलेलीं आहा थंय कळ्ळें. ओपा डॅम घातलो, सगळीं वांयगणां बुडलेलीं आहा. एक एसामनी जाता इश्यू येयल्लो आसता तो. एक दोन ठिकाणी येयल्ले आयच्या लक्षांत एक लक्षात घ्या. खंयी जर कोणाले बुट्ट जर जायत आनी म्हजे नदरे हाडून दिले बाबा आपल्याला इतले बुडला ही एरिया, ताका एक म्हटल्यार शेती खात्या कडल्यान ना जाल्यार डब्ल्यू डिपार्टमेंटा कडेन कॉम्पेन्सेशन दिवपाक करपाक जाता. एक लक्षात घेवपाक जाय की निसर्ग जो आसा पळय न्ही ताजें कोण चित्र काडूंक शकना. त्यामुळे पावस कितलो पडटलो किंवा खंय बुट्टी येतली, उदक कितलें डॅम हे करता न्ही, ब्लॉक करता न्ही तेन्ना कॅचमेंट एरिया हांव बेश्टे सर दिता. आतां उदक पिवपाक लोकांक जाय तें घेवपाचें काय उदक सोडून दिवपाचें ना तेच न्ही. पूण हे बुडटा न्ही, हे बुडटा तेंचे म्हणूनच सरकार जर एखादी खंय अशी डॅमेज जाली जाल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन म्हणटा दिता. हे पद्दती म्हाका सुटाव करपाक जाय आशिल्लो आनी त्या मुळे आढावो घेतलो. नंतर मागीर आमच्या पणजे लेवलाचे सुद्दां मुख्यमंत्री बाकीचे जे आसा तेंचे कडेन म्हाका हो विशय उलोवपाक जाय आशिल्लो आनी त्या विशय उलोवन कशे पद्दतीन ताजी मार्क काडपाक जातलो. लक्षांत घेयात एक की खंयच्याच आमच्या गांवचे मनशां जाल्यार आमी मोर्चाकारी आनी कितें हांवें करूं ना. आनी एक लक्षांत घेवपाक हांव फाटल्या 40 वर्सां पयलीं राजकारणां आसा हांवें तेन्ना पुश करपाक लागलो. खंयचोय विशय येवं म्हणजे पणजे प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पण हांगा म्हटल्यार आमचे फोंडेचे प्रेसाचे लोक आसात पळय न्ही दोस्त आसात तांचे खातीर मेन गांवच्या लोकां खातीर बी हांवें म्हटलें साटीन मिटींग घेवयात म्हणून. ही मिटींग इतलें सांगपाक की फाटले सादारणशे 2 म्हयने आमच्या गांवांत कोडार ह्या गांवांत जे आयडिया जावपा संबंदी सरकारान विचार केल्लो आनी त्या प्रमाणे कमुलदारी कळयल्लें आनी कमुलदारीन परत मिटींग पळोवपा आशिल्लें. पूण ताजे पयलींच हांगसरले ग्रामस्थ लोक जे आसात तांकां हो विशय कळटरी तांणी विरोध प्रकट केलो आनी हो विरोध लक्षांत घेवन फाटल्या सादारणशे म्हयने 1.5 म्हयन्यात आमी सगळ्यांनी एक लक्षांत घेवपाक जाय. सरकार फाटल्या 3.5 वर्सां आनी इवन ताजे पयलीं सुद्दां प्रमोद सावंतान अशी बळजबरी करून खंय कसलोच कार्यक्रमाचो विकास व्हरूना मुखार. ते सामके हांगा पर्यंत धरून खंय वास्को धरून ते आमच्या मोऱ्या पर्यंत आनी पेडणे धरून काणकोण पर्यंत जे जाग्यार तांणी विकसीत करपा संबंदी गोंय विकसीत करपा संबंदी किंवा गोंयचो विकास सादपा संबंदी जे काही प्रकल्प आशिल्ले ते प्रकल्प घेवपा संबंदी ताणें लोकां कडेन विशय मांडलो सार्वजनीक रित्या पद्दतीन. आपूण स्वता बी येवन अशें न्ही. आनी जे जाग्यार खंय विरोध हें जालो ताका दिसून आयलो ते सारासार विचार करून मागीर ताजेर निर्णय घेतलो आसा. IIT संबंदी सुद्दां सारासार सगळो विचार करून ऑफकोर्स फाटले 8-10 दिसांनी मेळपाक पळयतालो पूण तेंची कामाची गडबडी खूब आशिल्ली कारणान मेळप जालो ना. पूण शुक्रारा मेळटा हांगा आनी ताणें म्हटलें अशें आसा हो विशय आमी कितले बरें मुखार व्हरतले काय म्हणून मग बरो विचार करुया.
आनी मागीर सांजचे परत आमी वतात मागीर आनी त्या वचून मागीर सीएमान सांगलें की कोणाक ITI व्हरची न्ही, बंद करया तो विशय. आनीक सद्याक जे ITI चलता आमच्या फार्मागुडयेंत ती तशी चालू आसूं न्ही. IIT दोन IITI म्हटलें म्हणून IIT घालूंक सोदता काय IIT आतां परत तुवें IITI म्हटलें. IIT जी आसा पळय न्ही ती कोणार येवची ना ह्या संबंधी गांवच्या लोकांक सांगपाक आनी मिडियाक सांगपाक. कळ्ळें ना कामां एग्रीकल्चरान आता विश्वजीत राणीन इतले पोस्ट भरले भाऊ, पण आमच्या गावात जाऊन आमकां तर कांयच नाही. फायदो कसलो नाल्यार तो आमच्या गावात जाता ते बंदूच करूया, कित्याक आमकां कोणाक जॉबूच गावना. आमकां कितले भुरगे बेकार आसा. हांव सांगता हांव जेन्ना शेती मंत्री आशिल्लो तेन्ना तो रिपोर्ट दिता तुका हांवें कितले भुरगे दवरले म्हणटा ते. इवन बरेच भुरगे तातूंतले आज एग्रीकल्चरान तुगेले एज अ फिल्ड ऑफिसर म्हणून सुद्दां मुखार येयले. आनी सांगपाचें म्हटल्यार काही भुरग्यांनी उदाहरणार्थ एक भुरगो आशिल्लो पळय न्ही तो येवन स्वता ग्राफ्टिंग जे करता पळय न्ही हें ग्राफ्टिंग करता आमच्या भुरग्यांक शिकयताले. म्हणल्यार आतां मध्यंतरी कशें आसता लक्षांत घेयात, एक मंत्री आसता पळय न्ही आपापले एखादी भरती करून पळयतालो. आतां हे सगळे सोपस्कार हे म्हणजे कुशीन दवरून सरकारान एक म्हणजे ह्युमन रिसोर्स, दुसरें तुजें स्टाफ सिलेक्शन आनी तिसरें GPSC अशे 3 ते 4 माध्यमांतले इवन PWD सोसायटी अशे 4 माध्यमांतल्यान सरकारी नोकरी मेळपा संबंधीची तरतूद केल्ली आसा. विशेष करून स्टाफ सिलेक्शन जे आसा पळय न्ही तातूंत हायर कास्ट म्हणजे तुगेले आसा पळय न्ही हायर पोस्ट जे आसा पळय न्ही ते घेवपाचे. ह्युमन रिसोर्स जे आसा पळय न्ही जातूंत भितर आमचे एखादी 10वी भुरगे 12वी पास जाले आसात. आतां पर्यंत सरकारान कसल्याच प्रकारचे हे नकळा जवळ जवळ 5,000 भुरग्यांक ह्युमन रिसोर्साक घेतिल्ले आसा. आनी ही पद्दत अशीच मुखार चालू दवरूं. इवन वेर्णा सारकेल्या पुणे सारकेल्या प्रायव्हेट इंडस्ट्री आसा थंय सुद्दां ह्युमन रिसोर्सच्या भुरगे घालपाक आमी सरकार पळयतले. ते बरोबर आसा बाबा, तूं इतली वर्सां मिनिस्ट्री आसा आमच्या क्वॉर्टरांत तुवें कितले कामां केल्या ते सांगचें न्हू. म्हजे कडेन रिपोर्ट आसा कितले भुरगे लागले म्हणटा ते. आतां लिस्ट सांग आमकां उलोवपाक म्हाका हांव ते उलोवपाक येवं ना, तुका उलोवपाक म्हजे घरांत येयले आतां. हांव येयल्लो तुजे कडेन जॉब दी म्हणून हांवें आतां जवळ जवळ 250 वर्सां मशीन कितलो म्हणटा फाटल्या 2.5 वर्सांक किंवा 60 वर्सांक जवळ 270 भुरग्यांक दिल्ले आसा. आमच्या मतदारसंघातले 270 भुरगे नोकरी लागिल्ले आसा. आतां प्रत्येक घरांत नोकरी दिवपाक शक्य जायना, कोणाकूच जावचें ना. इवन फाल्यां ब्रह्मदेव सुद्दां मंत्री जाले ताका शक्य जावचें ना. त्यामुळे भुरग्यांक थोडेशें आपलें हें दवरपाक जाय आपले आनी ट्राय करपाक जाय. हांव केन्ना ना म्हणना की तूं एक 4 कडेन 5 कडेन 6 कडेन 7 कडेन इंटरव्यू केलो. हांव सदीच तें एप्लिकेशन घेवन पळयता म्हजे कडेन जाता तितली मदत करूं. इवन सांगपाचें म्हटल्यार लक्षांत घेयात हांवें भुरग्यांक आमचे बरे पद्दतीन नोकरेक पास जावचे नोकरेचे एग्जामी म्हणून सेंटर सुरू केला. म्हणजे कंप्युटराचे लॅब आसा पळय न्ही जवळ जवळ 30 आनी 60 कंप्युटराचे लॅब ओपन दवरल्या शेनवारा आयताराक. शिवाय म्हजो PT टिचर आसा पळय न्ही जेन्ना पुलिसाची इंटरव्यू जातात तेन्ना पुलिसाची इंटरव्यू जावन काराय आज सुद्दां तुमी फालसाकाय गेले जर जाय जाल्यार थंय 10 भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपी आमगे PT टिचर आसा. तांकां रनिंग दिवपाचें, हाय जंप दिवपाचें, लॉंग दिवपाचें सगळें करपाचें. भुरग्यांनी चडशें प्रॅक्टीस करपाक जाय. रेडीमेड आपल्याक हें मेळटलें अशें ना कळ्ळें ना. तर तुमी एक लक्षांत घेयात म्हजो हांव जाणा की गोंयकार भावा भयणांक सगळ्यांक नोकरी ही जाय, प्रत्येकाक चड करून सरकारी नोकरी जाय. म्हणून सरकारी नोकरी जितली आमच्यान जाता तितली आमी खटपट करून दिवपाक पळयता. शिवाय सांगता तुमकां हांव की काही भुरग्यांक बिजनसांत वचपाक जाय हांव तांकांय मदत करूंक पळयता. सरकारी नोकरे संबंधी जे कॉम्पिटिशन आसा जे टेस्ट आसात आतां 10 भुरगे जे भुरगे आतां पुलिसेक आनी PSIची पोस्टां भरत जावपाक आसा तांकां सकाळची 6:30 ट्रेनिंग चलता. आज सकाळ सुद्दां 2 भुरगे तातूंत जॉईन जाले आसात. 10 वयल्यान 12 11 गेल्लो आसा. अशे सगळे प्रकारचे जे एफर्ट्स घेवपाक जाय लक्षांत घेयात. सुभाष शिरोडकर आमदार म्हणून खंयच कमी पडपाक दिवचे ना लक्षांत घेयात. पूण एक आपल्या प्रत्येकाच्या भुरग्याक नोकरी जाय आनी म्हणून त्या नोकरी निमित्तान मागीर एखादी मिटींग एका कितें करपाक पळय बरोबर न्ही. प्रत्येकाच्या कोणाक जॉबूच ना जाले हांगा कोणाक लागले जाल्यार सांगचे. ते घरा मात तुवें लायला तांकां कशें लायले बाबा रमेशाले विनायक आले घराक तुवें सगळें ते तूं करोडपती करता तांकांच करोडपती करता. विनायकाक कॉन्ट्रॅक्ट तेका जॉबाक तेगेले सुनेक. गोंयच्या वीज मुळाव्या साधन सुविधांचो दर्जो वाडोवपा खातीर जायका कडल्यान 5,000 कोटी रीण मेळोवपाचेर सरकार काम करता अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार
कुर्टी सेवा पखवाडा कार्यावळीत ते उलयले. ह्या निधीचो वापर मुखेल उपकेंद्राच्यो सुदारणा, EST लायन रुपांतर, सरकारी इमारतीचेर उर्जा उपक्रम आणि ल्हान हायड्रो प्रकल्पा खातीर जातलो. वीज खात्याच्या समन्वय सविस्तर प्रकल्प अहवाल तयार करपा खातीर PWD सल्लागारपणाचें काम दिलां, अशी माहिती ढवळीकरान दिली. जयका ही जी फायनान्स कॉर्पोरेशन आसा ती जपान देश आसा त्या जपानाच्या देशांचे आसता. नो प्रायज दे गिव loans to the other countries for the infrastructure development of that particular country. हे रेट्स जे आसतात ते जवळ जवळ खूप लो इंट्रस्ट रेट आसा, 1%, 0.5% अशें, आनी ही पेवर आफ्टर 25 years प्रोजेक्ट कंप्लीट जातकीर 10 वर्सांनी इंट्रस्ट चालू जाता आनी त्यानंतर जवळजवळ 20 वर्सां ते 25 वर्सांनी हप्तो चालू. हे लोन आमी वॉटर सप्लायर घेतलेल्या, तेजे सिवरेज आनी वॉटर सप्लाय जे आज आमकां सगळ्याक बरें उदक मेळटा त्या खातीर. तसोच एक प्रोजेक्ट तेजे मनांत आसा आमच्या जी ग्रीन एनर्जी आसा त्याच्या खातीर लोन घेवन प्रत्येकाचे गव्हर्मेंट बिल्डींग आसूं किंवा इतर क्षेत्रांत काही गोष्टी आसा आमकां त्यो करपा खातीर किंवा बारीक हायड्रो प्रोजेक्ट आसूं हे करपा खातीर आमकां जे पयशे जाय ते जयका मार्फत घेवंक शकता. त्या खातीर ते प्रोजेक्ट रिपोर्ट करपा खातीर एक PWC ही जी कंपनी आसा ती आमी नॉमिनेट केली आसा. तिका फाटल्या काही दिसांत वर्क ऑर्डर मेळिल्ली आसा आनी तांणी काम केलां. तशेंच ती आमचे पावर डिपार्टमेंटान काम करतली. पावर डिपार्टमेंटान आमची जी डिविजन आसा त्या डिविजनांतल्या एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर पर्यंत ती पावतली कंपनी. आनी तांकां विचारून हांगा जे लुपोल्स आसा आमच्या ते सगळे एकठांय करतली. ताजेर कितें करूं शकता ते आमच्या इंजिनियरा कडेन उलयतली. त्यानंतर इंजिनियर आनी ते आमचे बसून चीफ इंजिनियर, सुपरिटेंडिंग इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर बसून ताजेर एक डिसिजन घेतले आनी नवो प्रोजेक्ट रिपोर्ट ही PWC ही कंपनी करतली. तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट अलॉंग विथ एवरी एस्टिमेट वील बी सेंड टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट. सेंट्रल गव्हर्मेंटान पास केल्या नंतर ही जी गॅरंटी दिवपाची आसता ती आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता. आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची गॅरंटी न्हय, सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आनी ती गॅरंटी मेळ्ळ्या नंतर ते बेस्ड ऑन देयर स्ट्रक्चर आनी बेस्ड ऑन देयर कंडिशन जे खास आमचे हे सगळें हे जातलें, चालू जातलें. उदक, वीज, रस्ते अशा उपलब्ध मुळाव्या साधन सुविधांचो फायदो घेवन खास करून दिल्लींतल्यान जमनी माफिया गोंयांत व्हड प्रमाणात जमनी विकत घेतात असो आरोप कार्यकर्तो सुदीप तामणकारान केला. ह्या प्रकरणात सगळ्या राजकीय पक्षांनी हस्तक्षेप करचो अशें आव्हान केलां. जे कितें चल्लां आनी हांव बाकीचे पक्षय जे आहा पळय तांकां आव्हान करता की हे तेंच्यांनी सिरियसली पळोवपाक जाय ह्यो गोश्टी. बेश्टे जमनीत वाचयल्यो म्हणून जाय हांगासर ह्यो गोश्टी जेन्ना सर्रासपणे अश्यो तांकां मेळटल्यो ताका लागून तांकां गोंयची गोडी लागता हांगासर भायल्या लोकांक. हय सांगलें न्हू हांवें. आतां पळय दिल्लीन बी ज्यो गाडयो पळय काडटा ह्यो सगळ्यो गोंयांत येवपाक लागलेल्यो. गोंयांत तुमी जर पयशान जाल्यार बऱ्यो बऱ्यो म्हारग गाडयो आनी त्यो गोंयांत मागीर विकता, हांगासर रजिस्टर करता आनी लोकांक विकता. ही सगळी रॅकेटां आहा हेच्या फाटली. डिलरांचो हितून आतां सगळें. हांवें उदाहरणां दिलीं न्हू. डिलर 800 फायली जर एका डिलरा कडेन ना जाता डिपार्टमेंट कितें करता? कोणाचेर एक्शन घेता? एक सादी पुलीस कंप्लेंट केल्या सगळे भितर आहा भितर. पळय कितें आसा दुसऱ्या राज्यान सुद्दां जर ते जाले तेजो आमकां काय फरक पडना. आनी म्हाका दिसता तें जायना. कित्याक आमी गोंयकार वचून अशें कर्नाटकानूच तर एक 2 व्हिलर रजिस्टर करून आमकां दाखयता करपाक. आमकां कोण एंटरटेन करतलो गो दिसता. बेळगांव आतां सगळ्यान लागीं ऑफीस आमकां बेळगांव, हेवटेन कारवार आमकां दितले ते करपाक. पूण आमच्या गोंयांत सगळे सवाय आहा. सगळे कोणी आवो जावो गोवा तुमारा म्हणटा पळय तसले जाला. कितें हे जमीन म्हणटू गाडयो रजिस्टर सगळी वेवस्था करपाक मनीस आहा न्हू हांगा पोसलेले. त्या प्रमाणे
पळय गोंयकार रजिस्टर करताले कोण ते व्हडले व्हडले राजकारणी. आमी न्हू गरीब. चड पयशाच्यो गाडयो पळय घेताले पळय लाखांनी आनी कोट्यांनी. वाहन नोंदणी खातीर अधिकारी व्हड प्रमाणात मागणी करतात असो दावो करून RTOच्या कार्यालयांतल्या आरोपात भ्रष्टाचाराचेरूय तामणकारान भर दिलो. अशे जायते प्रश्न उक्ते करून बेगोबेग ताचेर उपाय काडपाची गरज आसा अशें ताणें सांगलें. ना कारण म्हाका पळोवपाक जाय हें प्रकरण आतां रिप्रेझेंटेशन दिल्या उपरांत खंय पर्यंत पावता. 2 असिस्टंट डायरेक्टर आहा हे एक बस रजिस्टर करपाक जवळ जवळ 1.5 लाखाचो वेव्हार करता. एक गोंयान रजिस्टर करपाक लिव्ह एन लायसन एग्रीमेंटाचो. आनी आतां तर डायरेक्टरान तांकां एक सादें एफिडेवीट घेवपाक लायल्या. म्हणून हे प्रकरण खंय पर्यंत पावतलें आनी कशा रितीन गोंयान कंजेशन आनी ह्यो गोश्टी घडटल्यो. आनी जर बस तर ती बांदता बॉडी बिल्डरा कडेन आहा आनी न हाडटा जर पास करूंक जाय जाल्यार थंयसर परत 2 लाखाचो वेव्हार जाता, आर्थीक वेव्हार जाता. आनी हितून 2 डिपार्टमेंट 2 ऑफिसां रिजनल ट्रान्सपोर्ट ऑफिसाची हितून गुंतलेली आहा. हांव ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान त्या एसिस्टंट डायरेक्टरांकूय इशारो दिता की हे बंद करा, त्वरीत बंद करा. कित्याक हे गोंयान खंय प्रकरण पावता. तुमी आयज मेजर रेव्हेन्यू लॉस करता गोंय राज्याक. आयज गोंयकारांक आमकां सगळे तुमी टॅक्स आहे ते सगळे भरून घेता टायम टू टायम. म्हणून हे जे पळय प्रकरणां चल्ल्या पळय मेजर रेव्हेन्यू लॉस चलता. आनी ह्या रेव्हेन्यू लॉस मोविन गुदिनोन पावर स्कॅमान तेन्ना 25% रिबेट दिल्ली. हेच्याकून हे स्कॅम जर कॅल्क्युलेट करूंक वचत जाल्यार हांगासर मेजर जाता. पॅसेंजर टॅक्स चॉयस नंबराची फी अशें कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार आयज आमी पळयता राज्यान की सगळ्यो ऑल इंडिया परमिटाच्यो बसी आहा. तुका नांवां सांगता सीबर्ड, मागीर वैभव ट्रॅव्हल्स, वरद विनायक, मर्सी ट्रॅव्हल, विशाल ट्रॅव्हल, VRL सगळ्यो बसी भायल्यांच्यो आयज गोंयान गोंयच्या एड्रेसाचेर बिंदास रजिस्टर जाता. पंचायती, नगरपालिका, क्लब आनी सरकारी एजन्सीच्या आदारान नोव्हेंबर मेरेन पुराय गोंयांत 1000 भटक्या सुण्यांक स्टरलायझेशन करतले अशें पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी जाहीर केलां. अशें अवेरनेस जालें, मोबायलायजेशन जालें, तशें 2-4 संस्थांचे कडेन येवन केलें जाल्यार तेचो रिजल्ट मातसो बरो येता. तेन्ना आतां फोंडा म्युनिसिपालिटी, रोटरी क्लब, रेबीज मिशन रेबीज, WS आनी गव्हर्मेंट अशें 4-5 ऑर्गनायजेशन जालीं सरकारान जाल्यार एका चड दीस पडून वास्को आमी फातोर्डा जवळ जवळ 550 केले. आतां टार्गेट आहा 31 ऑक्टोबर म्हटल्यार 1000. सो म्हाका दिसता हो सक्सेसफूल जाता. हे बाकीच्या म्युनिसिपालिटींनी लक्षांत घेवन हें स्टार्ट करता. भुरग्यांक चावपाची वाडत वचपी केशी उपरांत रेबीज आनी भटक्या सुण्या विशीं संयुक्त जागृताय मोहीम सुरू केल्या आनी कांय दुख्खद मरणां मेळ्ळ्यात अशें मंत्र्यान उक्तायलें. जागृताय वाडोवपा खातीर आनी गोरवां संयुक्त भटक्या जनावरांचे बरे तरेन नियंत्रण दवरपा खातीर NGO आनी सरकारी संस्था एकठांय येवचे अशें मागलां. रेबीज आनी स्टे डॉग्स आनी डॉग्स हो मोठो प्रश्न जाल्लो आहा. सरकार आपले परीन काम करताच, NGOजूय आपले परीन काम करता. आनी हो गेल्या 140 पयलीं जेन्ना लुईस पाश्चरान वॅक्सीन काडलें आनी काडटा आसतना बऱ्या पैकी चलता. पूण खंय ना खंय सारके तरेन इम्प्लिमेंट जायना म्हणून प्रश्न चिन्ह उरता. पूण आदले मुख्यमंत्री आमचे मनोहरभाईन जेन्ना 2014 आमचे मिशन रेबीज डॉक्टर मुरुगन जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 वर्सां जालीं गोंयांत काम करतात. टायरलेसली काम करतात. तशेंच WS. पूण तांकां साथ जाय ती तुमची आनी आमची. जेन्ना मनोहरभाईन हांगा 2014 स्टार्ट केलें तेन्ना टायअप केलें मिशन रेबीजा कडेन आनी 2019 गोवा रेबीज फ्री जालें. रेबीज फ्री जावन प्रश्न सुटलो ना. आमी फोंड्या वाठारांतूय सिरियसली केसीस जाल्यो, वास्कोय जाल्यो आनी कुत्रो आसल्या कारणान ल्हान भुरग्यांक जास्ती प्रेम करता. आनी आमी पळयता की मुरुगनान सांगलें कितकेशे हजार इंडियेकूच बळी गेले आनी तितून म्हणजे जास्तीत जास्त भुरगीं. कारण भुरगीं नोईंगली किंवा अननोईंगली खेळटाच
खंय ना खंय तांकां रेल्वे टच जालो जाल्यार तांकांय कळना, थिंवूय सांगूंक पावना आनी खंय तरी विक्टीम जाता. हें करपाक आमी मोठ्या प्रमाणात सरकार करता. हांव अभिनंदन करता फोंडा म्युनिसिपालिटीचें की गेल्या 8 म्हयन्यांक तेंच्यांनी अशेंच स्टेट कॅटल्सा खातीर आमी हांगासून म्हाका दिसता 7 किलोमिटर पयस गोशाळा केली. सरकार स्टे कॅटल्सांक आसूं स्टॅरिलायज करपाक आसूं मोठ्या प्रमाणात खर्च करपाक तयार आहा. पूण कायद्या प्रमाणे जशें आमच्या सेक्रेटरीन सांगलां, आमी फंडींग करता, म्युनिसिपालिटीक करता, पंचायतीक करता, पूण जे तरेन जबाबदारी घेवन करूंक जाय जशी फोंडा म्युनिसिपालिटी करता तशें जर सगळें करीत जाल्यार आमी बऱ्या पैकी बेगीन सक्सेसफूल जातले. This rabies is a deadly disease with us for so many centuries, thousands and thousands of years, and also we are keeping this rabies even after the invent of the vaccine about 140 years ago by Louis Pasteur. This is shame. See, we are capable of eliminating any disease. Indians are capable of doing anything. So we were able to win over in COVID. We have proved to the world that how fast we can do it. And we have done it for the smallpox as well. But this rabies is continuously with us, and the world among the casualties, among the victims in the world, and India is the hotspot, estimated to kill about 20,000 people, in which majority of them are children. Sad. So time has come, because a long time it was a question and a challenge how to go ahead with this, how to eliminate this disease. But later on, World Health Organization came with a solution telling that this is to start from the source, that is to stop this rabies at source, that is the dogs. Unfortunately, this virus is there for a long time, but unfortunately the dogs became the victim. So that is the reason we are blaming the dog, but unfortunately they are the victims. फातोर्डा आम आदमी पक्षान वावुरपी रामा काणकोणकाराचेर जाल्ल्या हल्ल्याक जाप दिवन बोर्डा मशाल निशेध सभा घडोवन हाडलो. भाजपा सरकार आपल्या धोरणांक विरोध करपी कार्यकर्त्यांक ओगी करपाचो यत्न करता असो आरोप पक्ष फुडाऱ्यांनी केलो. गोंयांत बलात्कार, खून आनी मारपेट ह्यो केशी वाडत आसा अशें ताणें नदरेक हाडलें. आनी सरकारान जमनीच्या माफिया हितांक राखण दिता असो आरोपूय केलो. राज्यभरात आपले निशेध चालू उरतले अशें आप फुडाऱ्यांनी भर दिलो. सांगपाचें म्हणल्यार आमी हे गोंयभर घेवन वतात कारण तुमी सांगा आमचे एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराक बीजेपीच्या सरकाराक आमदार आसतना कसो मारलो पळय आनी ताका न्याय मेळोंक जाय आनी आपले गोंयभर भोंवतात. तर आमी मागता आमचे एक्टिविस्ट भाव पयलीं फाटीं आमी उबे राव, कित्याक ती भावुकतात आमचो गोंय समाज जावं ती शेतां भाताची बिल्डरांक विकतात. तुम्ही पळोवपाक कितें जाता पळय ताका लागून आमी हेजेर निशेध मारतात आनी तुमकांय सांगतात तुमी जागे जायात, कित्याक आज ताका फाल्यां म्हाका आनी शेरकर आमी जागे जायना जाल्यार तुम्ही कित्याक गोंयचें कितें जातलें तें आमचे फुडले पिळगे कितें भोगतले. तर आमी सगळे निशेध मारतात बीजेपीचे मुखार. आरजी फुडारी मनोज परब आणि दुकान आणि गाडे काडपाच्या प्रकाराचेर नुस्तेमारी मंत्र्याक निळकंठ हळर्णकर हांकां जाहीर आव्हान केलां. आपूण चुकीचो जाहीर करपी मंत्र्याचो विधानां निराधार आसात असो आग्रह करून ह्याविशीं स्पश्टीकरण करपा खातीर भौशीक बसका घेवची अशी मागणी ताणें केल्या. कोलवाळे हांगाच्या तशेंच थिवी वाठारांतले दुकानां आनी राम मंदिराच्या लागसर आशिल्ल्या दुकानां निवळ करपाची आदेश पयलींच पास जाल्लो असो आरोप परब हांणी केला आनी सरकारान लोकांक चुकीची वाट दाखयल्या असो आरोप केला. मेळावले IIT, कोडार IIT, सांगे IIT आनी पोगो विधेयक जंय लोक सरकाराच्या निर्णया आड रस्त्यार देंवले अशी फाटली उदाहरणां दिवन आरजी जे कितें सांगता तेच खरें जालां अशें मनोज परबाण हांणी स्पश्ट केलें. आमी तयार आसा आनी जे जे तुका आमी सांगला ते तूं आमकां रॉंग प्रूव करून दाखय. रामाच्या देवळाच्या स्ट्रक्चरा वयल्यान रस्तो ओडूंक ना म्हणून तूं आमकां सांग.
जे नोटीसी तुझ्या पंचायतीन धाडल्या ती फेक आसा म्हणून तूं आमकां सांग. ते सगळे फोटींग ते आतां तुमी कोणाकूच रिप्लाय करपाची ना. तेचे जे सर्क्युलर तुमच्या गव्हर्मेंटान काडला सगळी शॉपां वाचोवपाक ते आमकां सांग, आमकां कळपाक जाय. आनी मनोज परब लोकांक बेश्टो भडकयता हे प्रूव कर. हे जर तूं प्रूव करता हांव तुजी जाहीर माफी मागपाक तयार आसा. हे कन्फर्म आसा. हेच्या पयलीं त्या विश्वजीत राण्यान आमकां चॅलेंज केल्ली की तुमी जिखोवन दाखयली. IIT बंद करून दाखयले. ती बंद करून आमी दाखयली. तेणे सांगलेले इलेक्शनाक रावा जिखोवन दाखया. आमी जिखोवन दाखयले. तुम्ही आमकां तेन्ना सांगलेले पोगो बिल असेंब्लीत मांडून दाखया म्हणून जिखोन या म्हणून ते आमी मांडले. तेच तुमच्या सीएमान गेले असेंब्लीक मान्य केले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन इज ऑलरेडी डिफायन्ड. कायद्यान बरयल्लो आसा. तुमच्याच सीएमान हे केला. आमी इतलेच निळकंठा कडेन मागता फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स घे. आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट आतां तूं अस्नोड्या वचपाचो आसतलो. प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी सांग चोरा भाशेन येवं नाका आनी चोरा भाशेन पळोवं नाका. MLA तूं मिनिस्टर तूं डिक्लेअर कर आपूण येतलो म्हणून. प्रेस कॉन्फरन्स घे. अस्नोडच्या लोकांक सांग. हांव जेन्ना भोंवताले अस्नोड्या तेन्ना लोक म्हाका विचारताले म्हणटाले गेल्या फावटी आमी निळकंठ भाईक मतां मारलेली. निळकंठ भाई येता काय म्हणून आमी रावल्ले. तो येयल्लो जाल्यार आमी हारत काडटा आसले. तेजी ओवाळटा आसले. फुलाकारां म्हणूंक आमी तेजे गळ्यात हार घालून स्वागत करता आसले. पूण तो येवंक ना. ते हारूय पुसल्यार ती हारतूय पालावली पूण तूं पावूंक ना. आतां वच अस्नोडचे लोक तुका फुलांचे हार स्पेशल घेवन रावला. मुरमुगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी आयज शार भलायकी केंद्राच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या भलायकी तपासणी आनी रक्तदान शिबिराचें उक्तावण केलें. हो उपक्रम चालू आशिल्ल्यान सेवा पखवाडा कार्यावळीचो एक भाग आसा जाचो हेतू सामाजीक भलायकी आनी सेवा वाडोवपाचो. म्हणटात आयज ह्या निमतान आयज तुमी मुद्दाम पळयतले कितलेशे युवक स्पेशली आयज ब्लड डोनेट करपाक लागून येयलेले आसा. त्याच प्रमाणे म्हाकाय एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आयज ब्लड डोनेट करपाक लागून. सो त्या निमतान हांवेंय ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पान ब्लड डोनेट केलें आसा. आमचे सगळे जितले वांगडी आसा ते सगळे जाण हे ब्लड डोनेट करतले. कित्याक आयज हांव पळयता कितें ब्लड डोनेशन करप हें गरजेचें आसा आनी हेजो मॅक्सिमम जो फायदो आसा तो आमच्या मुरगांवच्या लोकांक जाता. कित्याक इन एमर्जन्सी कितलेशे लोक म्हाका कॉल करता, म्हाज्या ऑफिसान येता आनी म्हणटा सर आमकां ब्लड जाय पडटलें. फाल्यां आमचें ऑपरेशन आसा फॅमिली मेंबराचें या आनी कोणाचें आनी तेन्ना ते आमचे कडेन एप्रोच जाता आनी आमकां ती कार्ड जे मेळटा आयज ब्लड डोनेट केल्या उपरांत ते कार्डानसून आमी त्या लोकांक हेल्प करूंक शकता. अशें ताच्या लागून एक आयज आमी टार्गेट दवरलेलें आसा. एक मुरगांवसून जो आयचो कॅम्प आसा 100 लोक आयज डोनेट करतले ब्लड. सो हो टार्गेट दवरलो आसा. तेजी कार्डाची जी आसा ती बाकीची आमच्या पब्लिकाक तेजो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे आयज आमी जे हेल्थ चॅकअप कॅम्प दवरलेलो आसा आनी तेजे लागून आमचे सगळे डॉक्टरांनी फुडाकार घेवन हो हेल्थ कॅम्प एक सक्सेसफूल केल्लो आसा. आयज खुबशे लोक आमचे सड्यावयचे आख्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक हांगा एनरोल जाल्लेले आसा. हेजे भितर मेन म्हणटा ते आमी जनरल दवरलेले OPD दवरलेले आसा तशेंच मेडिसिनाची. त्याच प्रमाणे आमी जे दोळ्याक लागून दवरलेले आसा, वुमनाक लागून ब्रेस्ट कॅन्सराचे दवरलेले आसा. अशे डिफरंट हांगा आयज कॅम्प दवरलेलो आसा आनी म्हाका दिसता तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमचे मुरगांवचे आख्खे लोक घेतले. तेजे लागून हांव सगळ्यांक परत एक आव्हान करता कितें मॅक्सिमम लोकांनी येवन हेजो बेनिफीट घेवचो आनी परत एकदां आमचे सगळे डॉक्टरां जेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन आयज हांगा सगळे उपस्थित आसा तांकां मनाक आजांसून हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी आमचे मुरगांवचे मंडळाचे अध्यक्ष आनी तेंची आख्खी कमिटी जेंच्यांनी ऑर्गनायज केले. The help of our honorable MLA, Mr. Sankalp Amonkar, and our PM's Pakhwada for the 15 days campaign, Swasth Nari Shashakt Parivar. We are having a camp here which is going to have with medicine, general examination, ophthalmic checkup, plus diabetic and sugar checkup. In addition to this, with the help of the MLA, we are having a blood donation camp where the people will be donating blood. And this is going to continue during this process of 15 days where we are going to have every constituency as told by the MLA. आणि आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.